मंगळारा उत्तर गोंयचे लोकसभा काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप आणि पणजेत प्रचार सुरू केलो. उपरांत 40 ते 50,000 मतांची आघाडी मेळटली आणि दक्षिण उत्तर गोंयांत काँग्रेस सरकारूच लोकसभा वेंचणूक जिखतली अशें तांणी प्रचारा वेळार उलोवप केलें. प्रत्येक शॉपार प्रत्येक ग्राहका कडल्यान आमकां इतको बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा की आमचो उत्साह द्विगणीत 100 पटीन वाडला. आमचो एन्थुजियाजम, आमचो आनंद, आमची खोशी भरपूर वाडत आसा आणि लोकांचो इतलो सपोर्ट मेळटा 40-50 हजाराच्या फरकान आमी निश्चित निवडून येतात. दोनूय सीट आमचे येतात, उत्तर गोवा दक्षिण गोवा. आणि भारतान सुद्धा इंडिया गठबंधन राज करेगा, आगे चल के. करेक्ट. ओके. भाई कितले पर्सेंट आता तुमची जे कॅम्पेनिंग आसा ते तुम्ही कव्हर केला? ऑलमोस्ट कवर 80%. ओके. ऑलमोस्ट 80%. फुडें सान थोडे उलटे करतले. काही पॉकेट्स उरल्यान ट्राय टू टच क्लोज. 7th मे म्हटल्यार कंप्लीट जातले. Complete one, we will have comfortable last 2-3 days will be comfortable period.